बुधवारा शिरसय वालकेश्वर वाड्यार फातोडेर एका घराचेर झाड पडले. या वेळार घरातले लोक निदिल्ले. घरातले एके बायलेक दुखापत झाल्या, तसेच घरातल्या सामनांचेही नुकसान झाला. पळयात नितिक्षा गावकराचो रिपोर्ट. शिरसय वालकेश्वर वाडो हांगा आयज सकाळी 5:30 वरांचेर एका घराचेर व्हडले आंब्याचे झाड पडले. ही घडणूक जेन्ना घडली तेन्ना ह्या घरातली सगळी निदिल्ली आशिल्ली. ह्या घरांत रावपी एके बायलेच्या हाताक इंजरी जाल्ली आसा. तशेंच ही घडणूक जेन्ना म्हापसा फायर ऑफिसरांक कळ्ळी तेन्ना ताबडतोब तेंच्यांनी हांगा येवन हे झाड जे व्हडले पडलेले ते क्लियर करपाचें काम केल्लें आसा. ह्या घरान 49,000 लॉस जाल्ले आसा. तशेंच जे झाड हांगा पडलेले ते म्हापसा फायर ऑफिसरांनी दनपारचे 1 मेरेन रावून हांगा क्लियर केल्ले आसा. व्हडली अशी इंजरी ह्या घरांत रावपी कोणाक देवा कृपेन जावं ना, पूण एके बायलेच्या हाताक मायनर अशी इंजरी जाल्ली आसा आनी सध्या ती बरी आसा. तुमच्या आयज घराचेर सकाळी फुडें झाड पडलें, कितल्यांक इन्सिडंट जालो? सकाळी 3:30 सुमार झाड तें आपुणूच पडलें. सो कितें इंजरी बीन त्या टायमार कोण कोण आशिल्ले घरान? ती न्हिदलेली न्हय, सगळे तिजे पडले, मातशी हेड इंजरी जाल्या ती हॉस्पिटलांत व्हरून हाडला. ओके, सध्या कशें आसा? सो लॉस बीन कितें जालो तुमकां? आमचे फ्रीज टीवी खूब आसली. आमकां सकाळी 5:15 आमकां कॉल आयले, एक एका घराचेर मोठो आंब्याचें झाड पडले. त्यात तेतूंत एक तेंची बायल यशोदा राठोड एज 28 तिका लेफ्ट हँड इंजर्ड जाला, तिका सेफ्टीत गेले आमी वयच्या पयलीं. सो आमी थंय पावले. पावल्या उपरांत आमी काम केले. काम केल्या उपरांत आमी परती दुसरी शिफ्ट आमी धाडली. सो आतां ते 1:30 रिटर्न येयले, कंप्लीट क्लियर केले झाड. सो तेचे लॉस 50,000 जाले आनी लॉस 50,000 आनी सेव्ड 1,50,000 केले. सो एग्जॅक्ट खंय ते लोकेशन? लोकेशन बोडयेम वालकेश्वर वाडो थिवी. सो घराचेर पडले पळय, घरान कोण आशिल्ले त्या टायमार? न्हिदलेली न्हू सकाळी फुडें. सकाळी फुडें. सो आनी कोण आसले घरान? आनी तेंची फॅमिली आसली, तेजे हजबंड आनी भुरगीं आसली. सो आनी कोणाक इंजरी बी ना? तिका लागून आसली. ओके, सो आतां असो क्लियर जालो? हय, क्लियर केले. क्लियर करून आतां देडाक पावले आमचे. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगिलकर.